आयज खरीच एक वायट गजाल की काल ते बाबडे दीस रात करून आपले पोट चलयता नेल्लीकार आनी तेंचो आवाज हांव सदांच एसेंब्लीनी पावयता. काल एक वायट घटना जाली की तेंच्या सगळ्यो त्यो बोटी आशिल्ल्यो तांकां उजो लागलो. आतां जेन्ना हांव थंय गेलो तेन्ना अशें कळून आयलें की कोणेन तरी तो उजो लायला म्हणून. सो हांव अपील करतलों आमचे पुलीस इन्स्पेक्टर म्हणजे पुलीस डिपार्टमेंटाकूय की थरो इन्क्वायरी जावची त्या हितून. आनी ते सामकें आयज दुखान आशिल्लें की इतलो तेंचो धंदो एक एक दोन दोन थोड्यांच्यो बोटी उलवाल्या. एक शॉपकिपर ती बाबडी आपलें पोट थंय चलयता तिजें कालूच तिणें इतलो म्हाल हाडलेलो तोय सगळो नाशाडी जालो उजा लागून पेटला. सो खरेंच एक वायट गजाल. सो आयज सकाळीं थंय विजीट केल्या अशी घटना आनी एकदां घडची न्ही हेजेरूय कारवाई हांव पुलीस इन्स्पेक्टराक म्हणजे तेंचेर कोणाक डावट आहा त्या बोट ओनरांचो तेका हाडून इन्क्वायरी करची आनी अशी घटना आनी केन्नाच जावची न्ही. कित्याक ते लोन काडटा बोटी घेता आनी इतले वर्सां ते लोन भरपाक लागून ते दीस रात त्या हितून वाठारांत काम करता कोको बीचार. म्हाजे कडल्यान कितें हेल्प जाल्लें हांवें तांकां सांगलां की म्हाजे कडेन कितें हेल्प आसा हांवें तांकां अश्योर करून आयलां. आनी तेज्या भायर आमचे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर तेंच्या रिलीफ फंडाच्यान कितें हेल्प जातली ती ट्राय करता. हांव पंचायती कडेनूय उलयलां की एक बारीक मोटो तरी तांकां कितें तरी तेंच्या हितून वाट्यान एक हेल्प करचो म्हणून. सो इन्शुरन्स तेंचो असो इन्शुरन्सांत उलयतालो ते म्हणटाले की इन्शुरन्स बोट उदकान आसलेरूच मेळटा म्हणून वयर आसा जाल्यार मेळना. सो ते ओरिएंटल इन्शुरन्स कंपनी आसा तेजे कडेन हांव उलयतां तेंचे कोण ऑफिशियल्स आसा हायर ऑथॉरिटीज आसा तांकां हेल्प करूंक जाता इन्शुरन्स पे करूंक जाता जाल्यार. सो ह्यो सगळ्यो गजाली आयज म्हाका दिसता ती एक न्यूज सामकी वायट काल घडली.